सगळ्यांक तुमका गुड मॉर्निंग. आणि आयज 23वा दीस ह्या हंगर स्ट्रायकाचो आणि जे CMान आमकां एश्युरन्स दिला तेजे नंतरचो हो चवथो दीस. म्हणल्यार बेरेस्तारा आमकां CMान सगळे एश्युरन्स दिल्ले. त्यानंतर शुक्रार, शेनवार, आयतार आनी आयज सोमार आमी हंगर स्ट्रायक कंटिन्यू केला. आता एश्युरन्स दिवन सुद्दां थोड्या दिसांनी आमी बेश्टे बसला. आमी बेश्टे बसोंक ना. हे आता चवथो दीस आमची स्पेशली बायलां आहा ती आमची यूथ आहा ते हंगर स्ट्रायक हे फुडें व्हरता. आनी सकाळीचे 10 ते सांजचे 6 पर्यंत फक्त उदकाचेर रावन आपले ह्या युनिटी मॉल नाका म्हणून तो एक तेंच्यांनी स्ट्रायक करता आनी विरोध करता. आमी रावला गोंयच्या CMाक. आयज तेच्यांनी प्ले कार्ड्सूय केल्ले आहा की ते CMाक रावला. CM वी आर वेटिंग म्हणून. जे तुवें सांगलेले की सोमार ना मंगळार आमकां सांगता म्हणून. आनी डिस्कशन युनिटी मॉल चिंबलाच्यान नाका तो कसो भायर व्हरप, सेंट्रलाक कितें करप, बरोवप, लेटरां बरोवप, कम्युनिकेशन करप, ते प्रोसेस चालू करप. आमी आयज रावला कितें सांगला आमकां. आमी रावता तूं फकाणां आमी एक फकाणां करनाका आमचे कडेन. कित्याक सांग बेश्टी बसोंक ना. आमी टायम पास करिना हांगसर बसत. 4 दीस जाता. चवथो दीस हो आतां तुजें आश्वासन चवथो दीस जातलो. खूब त्रास जाता जिवाक. खुबशीं बायलां बरी ना, थंडी आहा तिका तरी पूण ती रावता आपल्या गांवा खातीर. हें करता तूं मातशें समजून घे. आनी तुजें नांव तूं पिड्ड्यार करनाका. बेगीच्या बेगीन तूं आमकां आपय आनी हें स्क्रॅप करपाचो प्रोसेस स्टार्ट कर. आनी दुसरें म्हटल्यार तुवें सांगलेलें की काम तरी बंद आहा, मात बाकीचे जे आमकां नोटिफाय करून दिता सांगलेले जागा तुवें जे आमचे झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ते तुवें 2-3 दिसां भितर करता सांगलेले. तेजेरूय अजून आमकां कांय मेळोंक ना. सो कितें आहा तुज्या मनान तें सांग आमकां. तूं करपाचो आहा काय करना, करूंक सोदना तें सांग. कित्याक सांग कालच्यान इतले लोक येयले. काल इतले लोक आयतार जावन सगळे घातकुळीचे सगळे येयले. दिसाचे 800 तालिगांव तिसवाडीचे लोक येयले, परवरीचे लोक येयले. सगळे वाठारांचे प्युअर कॉन्स्टिट्यून्सीचे लोक, सगळे वाठारांचे लोक येता आनी आमकां सपोर्ट. वेलावलीचे लोक येयले, सगळे वाठारांचे लोक येता आनी आमकां सपोर्ट दिता. सो हितून एकूच सिद्ध जाता की गोंयचो सपोर्ट आसा. आनी ते दीस ब्रेस्तारा तुमी पळयले कशे आख्खे गांवचो लोक भायर सरलो आनी CMाक थंयसर येवचो पडलो आनी आमकां आश्वासन दिवचें पडलें. सो तें आश्वासन पूर्ण करपाक जाय. CMान आयज नाल्यार फाल्यां आमकां आपोवपाक जाय तशें तेणी सांगलेलें. सो आमी तेका रावला. सो इतली तरी आमची. आनीक तुवें फकाणां करप न्हू. 23 दीस हंगर स्ट्रायक रावप म्हणल्यार हें एक सादी गजाल न्हू. आनी तुमचे सगळे रिप्रेझेंटेटिव्स येता वयता. आतां कोण पयलें सुद्दां अजून जशी स्थिती 18 दीस पयलीं आहली तशीच सेम स्थिती आतां फाटल्या 4 दिसांनी जाल्ला. आमकां सोडून दिला कशें. कोण पळोवपाक येना कितें जाल्लें आसा. ना TTC येना, ना पंचायत येना, ना MLA ना, कोणूच येना. म्हणून फक्त ते दीस आमी हायवे रोड आडयला म्हणून तुमी येयला आनी आमकां आश्वासन दिलां तशें जावपाक नाका. सो हे फायनल तुमकां अपील करता ह्या माध्यमांतसून की तेणी उतर दिला तें पाळपाक जाय आनी आमच्या वाटेन रावपाक जाय. आनी हो युनिटी मॉल आमच्या चिंबला गांवांतून स्क्रॅप करपाक जाय अशी आमची मागणी आसा. ना जाल्यार आमी तशें सांगलां की करना जाल्यार हें आंदोलन खूब एग्रेसीव जातलें, खूब उग्र जातलें. आनी तेजो मागीर जे तुवें चिंतूंक ना ते जातलें अशें आमी तुका सांगून एक वॉर्निंगूय दिता. आनी हेज्याय पयलीं तुका सांगलेलें आसा. सो मातशें तुजें काम आसा तें बेगीन कर आनी आमकां ही चळवळ जी आमी स्टार्ट केला तितून आमकां विजय हो निश्चित मेळटलो. देव बरें. आज आमी हंगर स्ट्रायकार बसले 23 दीस जाले. 18 दीस
मॅडम आश्वासन दिवन गेल्लो की आपूण सोमार मुखार इतले दीस आमी आतां हांगा हंगार उपाशी बसले कडेन आसा आमकां पेशंट जाल्ले तुमचो दोतोर येना जावं गव्हर्मेंट कोणूच एक येवन आमची कांयच चवकशी करना आमच्या आरोग्याच्या बाबतीत तुमकां पडलें ना आमी जाणा आनी आमकांय तुमचे कडल्यान अपेक्षा ना कारण आमची वखदां आमी बरोबर घेवन बसली तुमी आतां म्हणटा न्ही राम राज्य हे ते जाल्यार आयकात म्हणजे ज्या रामाचो भाव लक्ष्मणान युद्ध करपाक गेल्लो आसतना बाण लागल्लो ताजो जीव वाचोवपा लागून हनुमंतान वचून तो कोणतो द्रोणांगिरी पर्वत काय कितें संजीवनी जाय म्हणून घेवन आयिल्ले पळय तशी संजीवनी ह्या आमच्या दोंगरार आसा ती तुमी पाड घालनाकात नाजाल्यार परत तुमच्या रामाच्या भावाक लक्ष्मणाक कितें जाय हीच संजीवनी जाय पडटली आनी हांव तुमकां कांयच सांगना जाता तितले बेगीन आमच्या गांवांत जे पळय प्रोजेक्ट हो हाडला तो स्क्रॅप करचो आनी हाज्या फुडें बी आमकां कसलोच प्रोजेक्ट नाका कसलोच नाका आमकां आमचो गांव सांबाळपाक आमी आमचो लोक समर्थ आसा